मिनी कजिनो, रस्त्या रस्त्याचेर पयशे घेवप हफ्ते, हें जें सगळें चल्लां, this is part of a scheme. हे सगळे बीजेपीचे केडरूच करतात. ताजे फुडें राम मंदिरान लूटमार जाल्या. राम मंदीर म्हणटे जें इतलें बांदिल्लें म्हणटात, थंय कितें शेंकड्यांनी कोटी चोरले, सिल्वर चोरलें. जे सिंधी कम्युनिटीन दिल्लें तें सिल्वरूच चोरलें. सो देवळां आतां कब्जा करप अशें बीजेपीची मोहीम चालू आहा. आमच्या पसून मतदारसंघांनी लोकांनी कंप्लेन दिल्ल्यो आहा की हे ट्रस्ट काडटा, नाच जाता, नवे ट्रस्ट करूंक सोदता, ही ट्रस्टांनी फ्रॉड आहा म्हणून कंप्लेन जाल्ली आहा. आनी ह्या देवळांनी आमी वचून पांय पडटात, आमी आमचें डोनेशन दितात. सो अशें वता केन्ना हें? सो हांव मागता सरकारा कडेन, असले देवळांनी आनी रिलिजियस प्लेसीस ऑफ वर्शिपान हस्तक्षेप घेवं नाकात, करूं नाकात इंटरफियर. थंय क्लियर जें कितें आसा तें सारकें जावं. देवाच्या कार्यान राजकारण हाडनाकात आनी हें करप्शन करूं नाकात. काही फ्लॅटांनी बी गॅमलिंग चलपाक कॉमर्स जाला, मिनी कॅसिनो. सगळें सगळें कितें जालां, कजिनो जर तूं चलयतलो जाल्यार 64 क्रोर रुपीज तुका फायन आहा, 44 क्रोर रुपीज तुका फी आहा. तोच कजिनो ते घरान वचून चलयतात आनी फी कांय ना, आमकां पयशे दिया म्हणटात. आनी हैदराबाद आनी अशे अशे गांवांनी कोण शेतीचे मंडीनी बशिल्ले लोक पसून खंय डायरेक्ट फूल फ्लायटूच घेवन हांगा येतात. खंयच्या खंयच्यान लोक येतात ते पळय मरे, फक्त गॅमलिंगाक येतात. त्या गॅमलरांक जर घरान वचून दिले आनी आनी कसली सवलत दिली दुसऱ्यो जाल्यार जालें. ते सगळें करता आसतले. ते सरकार अजून व्हडलो आहा तुमी.